इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. कित्याक जशे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडतात आनी ओंपयाक भी दिवंक आनी जेवतेल्याक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात, तीस फळ करतात, तांतो किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय फाटी वसनांत, तशें मुच्या तोंडांतले भायर सरता ते उतर निर्फळ जावन मुजेशी फाटी येना. बगार मुजी कुशी फाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलें तें सगळें करता. देवाचे उतार हे. सामातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या शिवाय तुम्ही मागताना अणभवार्त्या बरी जायते बडबड नाकात. यातेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात. तुम्ही तांचे बरे करी नाकात, कित्याक आपणा लागीं मागच्या आदींच खंयच्या वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा. तर तुम्ही अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या, जशे सर्गी तशे भुमी. पवित्र जावन तुजें नांव, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. जशे आमचे सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशे आमची फातकां बक्षी. आमकां ताळण्यांत व्हरी नाका आनी खोट्यांत आवन आमकां राख. जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिनात जाल्यार तुमचो बापय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवाचे उतार हे.